आमरीचो वेळ संजेची 7 वरां आमरी म्हणून ह्याच्या दिसाची देवस्तुती आमी आरंभ करया. बगेन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या अंधस्पनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी समेच्या बडव्या मरी एकच बिहाडली नमान मरी कुटुंब बरली समे तुझे संगता स्त्रियां बिदातूं सुदीव अनसदवी फॉल जूस चेंजेस Bagaimana meriada cuma yang mau piangkat dewi nanti karatanam caman cakali amin. abli समेची साकरन तुझ्या सत्तरणी नमान मरी कुटुंब बरली समे तुझे संगता स्त्रियां बिदातूं सुदीव आणि सदवी फॉल तुझे जूस चेंजेस Bagaimana meriada cuma yang mau piangkat dewi nanti karatanam caman cakali. आणि देवाचो पूत मनीसलो Ani amcimade नमान मरी कुटुंब बरली समे तुझे संगता स्त्रियां बिदातूं सुदीव आणि सदवी फॉल जूस चेंजेस Bagaimana meriada cuma yang mau piangkat dewi nanti karatanam caman cakali amin. भगवंती देवाच्या माया बसा विनंती कर Kristaच्या बसवणे कमी पावसावून शकते. मागीं इसमें बडवेच्या सदरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मुर्शपण घेतिल्ल्या मी जण जाल्या ताच्या कस्तांनी कुरसारवी जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या दस्कनांनी वतून मागता हांव त्याच क्रिस्तांच्या समे बरी फात आमेन. महिमा बापानी पुतानी पवित्र आत्म्याक Tusadin tusatan sudan. महिमा बापानी पुतानी पवित्र आत्म्याक Tusadin tusatan. महिमा बापानी पुतानी पवित्र आत्म्याक Tusadin tusatan sudan. देवगल्या बुडव्या म्हज्या रटण्यासारखी त्याने म्हाका दिलाय तुझ्या दब्याने म्हजी मोदूच वडाय म्हाका राखानी सांबाळ सलय आमेन. इकडी बोरदोळे दांपी आमच्या कुटुंबान देवा दिस जाल्ल्या सर्व सण्या सुडास काडया. आमचे संगी आसूं आमच्या मदें नांत सर्गीचे राजांत आसात ते आमच्या भाव भयणी सुडास काडया. सर्गीचो सुख संतोष सदांच ताका फावो जायशें मागया. सगळीं संगता ससनाचो विशय उदी तांकां इसम्या निरंतर प्रकाश इंद्र पंगोदी समाधानांती विशय घेवन दीत आमेन. सरल्या भोवतांचे आत्मे देवाच्या काकुळटींनी समाधानी विशय घेवन दीत आमेन. मुगळ बाबडीनो सक्रामेंताचें आराधन आमी सुरू करता. दिमी घालून सक्रामेंतान त्या जेजूक आराधन करून आमी गावया. गुपीत म्हज्या देवा. Esse tache
म्हणता कुरसालिपो असले आणि दुखे सोरात मागले मागता पुणाव दोन्ही सता पाते उसता आणि दुखे सोरात मागलेस मागता. या विधीर या अल्तारीर क्रूस सजार सल्ल्या म्हज्या जेसू तुका हांव आराधन करता, तुका हांव उदीन वचता, तुजी स्तुती करता. तूं बवरतो देव, ह्या देवा भायर दुसरो देव ना. तूं आदी आसलोय, आतां आसाय आनी मुखार आसतलोय. तूं देव अब्राम असो, देव इजाक असो, देव जाकब असो, देव मरिये असो, देव आमा हरी एकल्याचो देव. तुका सांव महिमा, तुका सांव आराधन, तुका सांव होगळाप. सर्व पृथ्वी तुजी स्तुती गायता. सर्व प्राणियां, पक्षियां, सुकणीं, संवजा सगळीं तुजी स्तुती करतात. सर्व रुखसडां, सर्व नळयो, बांयो, व्हळां, दर्यो सगळीं तुजी स्तुती करतात. आकाश मंडळ तुजी स्तुती करता. नखेत्रां सगळीं तुजी स्तुती करतात. सूर्य आनी चंद्र तुजी स्तुती करतात. मळब तुजी स्तुती करता. वारें वादळ तुजी स्तुती करतात. आंच बडवे तुजी स्तुती करतात. देवदूत तुजी स्तुती करतात. सर्गीचें सर्व गायन तुजी स्तुती करता. सोम्या तांचे सांगता हांव ही म्हजी स्तुती मेळयतां, हांव ही म्हजो नामान मेळयतां, हांव ही भक्तीपणान गायतां. आराधनानी वंदन करून जीवाने आमचे समर्पिता. सगळी परत एकपडे आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता. परत एकपटे आराधनाने वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका वंदन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आमी बसया. मुगाच्या भाव भयणीनो, सुमी जेजू क्रिस्त ह्या व्हड्या रुपार आमच्या मदें हांगासर आसा. 2023 वर्स डिसेंबराची 31 तारीख सांजेचो वेळ आमी सर्व हांगासर आसा. सर्वेस्परा देवान आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर केल्ल्या सर्व आशिर्वादाचो उगडास कडून ताका अर्गां दिवच्याक. मात्र न्ही, आमचेर, आमच्या देशाचेर, आमच्या राज्याचेर, आमच्या शेतां भटाचेर, आमच्या घराचेर, आमच्या वावराचेर आशिर्वादीत घालून
आमकां बेसांवांनी भरलेल्या सुमिया जेजू क्रिस्ताक आराधन करूंक आयल्या हांव थोडो वेळ ताचे सवय करसी ताणें केल्लें बरेंपण वळखून घेवया देवा हुजीर येता देवाक आराधन करता तो मुखलें जिवीत संतोषभरीत करून घेता देवा हुजीर येता देवाच्या उतरांक कान दिता देवाच्या उतराकाल सोलोवंक प्रयत्न करता तो मनीस आशिर्वादाचो जाता देवाक हुजीर येता देवा वेळ देवा समोर बसता देवाचें उतर आयकता आनी देवाची स्तुती करता ताचें जिवीत न्हंयच्या देगेर रोयलेल्या रुखा परी जाता न्हंयच्या देगेर रोयलेल्या रुखा परी पासवे रंगाळ फळादीक सुखी समृद्धीचें जावं पावता वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देवान आमकां ह्या वर्सा 365 दीस दिले 365 दिसांत कितलो वेळ आमी सुम्याक दिला म्हणल्यार आमी ह्या वखदां नियाळोवंक जाय सुम्याची स्तुती कितली आमी केल्ली आसा सुम्याचें उतर कितलें आयकल्लें आसा उतरां घालच्यो कितले प्रयत्न केल्ले आसा ते आमी वळखूंक जाय आनी ही वेळ ह्यो वेळ आनी ही ती घडी ताणें केल्ल्या सर्व आशिर्वादांक आमी ताका अर्गां दिवची ही ती वेळ घडे फुडें येवंक आसच्या वर्सांत समृद्धी आनी शांती आनी आशिर्वाद मागून घेवची आमी नेणाव येवच्या वर्सा 2026 डिसेंबराच्या 31 तारीखेर आमी हांगा आसांव येना आमी नेणाव कित्याक मनीस उदका वयलो थेंबो मनीस उदका वयलो थेंबो शाश्वत न्ही तो तात्कालीक पावसिल्ल्या दिसांनी येणे तेणें खोल्याचे रासचे उदकाचे थेंबे पळयता कासुडीच्या खोल्याचेर जावं वा तेराच्या पानांचेर जावं आसलेले उदकाचे थेंबे ते सोबीत मोतयां बरी दिसतात वज्रां बरी ते प्रकाशतात सुर्याच्या किरणांक पण कांयल्लें वारें हात दोलोवन हालोवन येत तरी जे मोगाच्या भाव भयणीनो ते तख्त सकयल पडटा उपरांत ताचो प्रकाश ना उपरांत ताची सोबाय ना उपरांत ताचो वैभव ना मनीस तशेंच मनीस कितलोय सोबायेचो कितलोय शतिवन कितलोय पदवेदार कितलोय वर्तो जावन एक पोटी तो धुळीच्या कणाक पडलो एक पोटी मातयेक तो रिगलो सगळें ताचें समर्थी व्यर्थ जाली पण समी म्हणटा संवसारी जिवितांत कुडीची समर्थी तुजी लिपली जाल्यार निर्फळ जाली जाल्यार मातयें सारें जालें जाल्यार सगळींच्या रासांत तूं वर्तो जातलो तुजो आत्मो स्नानीक सुंवच्या की वर्तो जावंक सोदतलो पण तुवें संवसारी जिवितांत म्हजो पाटलाव करूंक जाय म्हाका मान दिवंक जाय म्हाका गौरव दिवंक जाय म्हजें पवित्रपण सांबाळूंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो वंश स्वामी ताणें जायती विचित्र महा केल्यान ताणें विचित्र जायती महात्कार्यां केल्यान ह्या वर्सा तुमी फाटीं गेल्या जाल्यार जायतीं जाणां परिक्षे बरें बरोवंक शकल्यांत परिक्षेन पास जाल्यांत जायतीं जाणांक बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात बरीं रँकां मेळ्ळ्यांत जायतीं जाणां बरें काम मेळ्ळां वैद्य जाणांक बरें जिवीत सुदारलां जायत्या जाणांक बरी सैरीक जाल्या जायत्या जाणांक बरें काजराचें कार्य जावन कुटुंबां जिवोवंक आदार मेळ्ळा जायत्या जाणां भुरग्याचें देणें फावो जालां जायत्या जाणांक संस्कार लाभल्यात जायत्या जाणांक जायतें बरेंपण फावो जालां आनी हे बरेंपणाचो उगडास काडूंक जाय कित्याक सुरेशपरान केल्यान ती महात्कार्यां विसरूंक नजो धुळींतलो म्हाका तुवें वयर काडलोय म्हणटा इसाया प्रवादी धुळींत आसलो हांव धुळींतलो म्हाका उबारलोय
हांव एक चिकोल जावन आशिल्लो ह्या चिखलांतलो म्हाका वयर काडलोय म्हणटा सांग पावलो वय म्हज्या मगाच्या भाव भयणीनो कितेंय आमी आसांव सोम्याच्या देण्या वरवीं आसांव देखून उबी रावया ताच्या मनाक गीत गावया तुवें केलें सोम्या विचित्रां तुमच्या बुकांत पान नंबर 397 हांगासर डिस्प्ले घालतात गी डिस्प्ले ओके तुवें केलें सोम्या विचित्रां 397 केल्या सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिविता स्वादी तुझी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारान परत तुवें केल्या सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिविता स्वादी तुझी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारां म्हजो जीव सोम्याची म्हजो जीव सोम्याची वरवीं गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोषाक पावता रसने म्हाका सुवार्ता वैभव ताचो परगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वरवीं गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसने म्हाका सुवार्ता वैभव ताचो प्रगट जाता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुझी वर्णिता अंतराळ पातळ सरना वाढता आनंद सोम्या तुझो गाजता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुझी वर्णिता अंतराळ पातळ सरना वाढता आनंद सोम्या तुझो गाता म्हजो जीव सोम्याची वरवीं गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसने म्हाका सुवार्ता वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वरवीं गाता म्हजो आत्मो देवाक उल्हासता रसने म्हाका सुवार्ता वैभव ताचो प्रगट जाता वैभव ताचो प्रगट जाता वैभव ताचो प्रगट जाता अर्गां तुका सोम्या जेजो ओगळाप तुका सोम्या जेजो स्तुती तुका सोम्या जेजो आराधना तुका सोम्या जेजो वंदन तुका सोम्या जेजो हालेलुया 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 खुशियां मगर बाबड़ी नो कीर्तन 117 कितें म्हणटा कीर्तन 117 हालेलुया कितें म्हणटा हालेलुया कितें म्हणटा व्हडल्यान सांगा कितें म्हणटा
हालेलुया किती म्हणता हालेलुया हालेलुया सुरेस्पराची स्तुती जावं समेस्त राष्ट्रानो किती रिपीट करा समेस्त राष्ट्रानो समेश राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा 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 समेस पर जानो समेश पर जानो समेस पर जानो समेश पर त्याची जानो महिमा गाया त्याची महिमा त्याची गाया महिमा गाया त्याची महिमा त्याची गाया महिमा गाया त्याची महिमा गाया कित्याक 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 आमचे थंय आमचे थंय तसो मोग व्हरतो तसो मोग व्हरतो आमचे थंय तसो मोग व्हरतो तसो मोग व्हरतो ताचे विश्वासीपण ताचे विश्वासीपण तकता ससनाच्या ससनाकी ससनाच्या ससनाक हालेलुया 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 वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मुंदारून कीर्तन 118 म्हणटा Psalm 117 परत हालेलुया किती म्हणता हालेलुया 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 सर्वेस्पराक अर्गांदिया सर्वेस्पराक अर्गांदिया कित्याक कित्याक तो बरो तो बरो तो बरो तो बरो तो बरो तो बरो तासो मोग तसो मोग ससनाक बाळता ससनाक बाळता ससनाक बाळता ससनाक बाळता ससनाक बाळता ससनाक वय म्हज्या बाळता मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्पराक आमी अर्गां दिवंक जाय कोणे सर राष्ट्रांनी सर लोकांनी देखून आज संवसाराची सर्व राष्ट्रां देवा उजेर येतात फाटल्या वर्सा देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां दितात सर्व जनांगाचो लोक आज सोम्या उजेर येता सुम्यान केल्ल्या बरेपणाक देवाक अर्गां दिता देखून आमी ताका अर्गां दिवंक जाय कित्याक तो बरो तो विश्वासी कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळता देखून ह्या सोम्याचो मोग आमी वाडोवंक जाय एक दोळे धांपया आमी ताणें केल्ल्या सर बरेपणा सुगडास काडया ताणें केल्ले सर बरे ताणें केल्ले सर बरेपणाचो जायतो अवकाश आसलो अवघड जावचो जायतो अवकाश आसलो विघ्न येवचें जायतो अवकाश आसलो पिडा शिडा येवची जायतो अवकाश आसलो विसंदर्भार पडचो समयान आमकां राखला समयान आमकां सांबाळ्ळा समयान आमकां बेसवांनी भरला त्या पासून ताका मेरकां दिवया ताका त्या पासून सम्यक आमी वंदिया त्या पासून ताका आमी दिन वाचोया कीर्तनकार म्हणटा गैता काळीज मुझे सर्वेस्परा महिमेची म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे काळीज गायता उल्हासान हांव ताचे वाकणटा गितां गावन महिमेची त्या पासून कीर्तन 130 म्हणटा Psalm 134 कितें म्हणटा सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो कितें सर्वेस्पराच्या सरसेवकांनो सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो सर्वेस्पराच्या सरसेवकांनो बसली ती रिपीट करा ती कोयराची बसल्यान ती रिपीट करा सांगलें मायकान ऑनलायन सांगा सर सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो सर्वेस्पराच्या सरसेवकांनो आमी सर्व सेवक धनी न्ही पळय गे न्ही देखून आमी थंय बसल्या ना तेराचेर बसते हांव आमी सेवक तेवढा स्टोरी जाय थोडे पडे मनशांचे जें आसा हांव सुद्दां न्ही सर्वेस्पर म्हजो सेवक हांवें सांगिल्लें बरें आयकचें पूण चिंचा आसा सुख कोण पडे कलतो जाता तो वरतो जाता देखून जेजून म्हणा कल जाया कलतेपणा म्हणजे सरसे येया तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वजन वयतेल्यानो येया सगळी कष्ट नासात सगळी वजन वोवन आसात विविध
कष्टा नसता वळख जाल्यात सगळ्यांका पळयता जेजू आनी कितें म्हणटा हांव तुमकां कुशो दितलो मुझे लगी आणि मुझे लागचे शिका हां बेश्टे आनी मुझे लागचे शिका हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो तुम्ही बळी आनी कलत्या काळजाची जावंक जाय जेजू लागीं आयले सकड समाधानेन गेले की जेजू लागीं आयले सकड समाधानेन गेले की सडावत 99% समाधानान गेले एकलो समाधानान वचोंक ना कोण तो ग्रेस्त तरणाटो समाधानान वचोंक ना कित्याक वचोंक ना ताची ग्रेस्तकाय ताची दौलत ताचे मुखार आसली ताचे गर्व ताचो अहंकार ताचे मुखार चलतालो सोम्याक पळोवची फुरसत ताणें घेवंक ना सोम्याचेर दिश्ट घालूंक ना सोम्यान आपल्या काकुळतेची मोवाळ्याची दिश्ट त्या तरणाट्याचेर घाली पण तरणाटो मात्र संवसारा पळोवंक लागलो सोम्याक पळोवंक सुकलो तो देखून तो बेजारायन ना समाधान फाटीं गेलो हंकारान गर्वान कोण सोम्या लागीं येता तूं केदिंगस समाधानान आसूंक साथ दिना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन कोण कलतेपणान समाधानेन कलतेपणान हांव तुजो सेवक म्हूण चिंतून येता खंडीत जावन ताका समाधान लाभता देखून तो म्हणटा सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो सर्वेस्पराच्या सर सेवकांनो रातच्या परार रातच्या वेळार सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्पराच्या घरांत सेवा करतेल्यानो सेवा करतले येया सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्वेस्पराची स्तुती करा पवित्र स्थानांत पवित्र स्थानांत तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा कोणी हात उबारून आन बडे सगळे पवित्र स्थानांत पवित्र जाग्यार तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा पवित्र स्थानांत पवित्र स्थानांत तुमचे हात उबारा तुमचे हात उबारा आणि सर्वेस्पराची स्तुती करा आणि सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्वेस्पर सर्वेस्पर सर्ग आणि संसार सोरसणारे सर्गाने संसार सरस सर्गात तावन सरकार तावन तुझेर आशीर्वाद घालता तुझेर आशीर्वाद घालता तुझेर आशीर्वाद घालता तुझेर आशीर्वाद वय म्हज्या घालता मोगाच्या भाव भयणीनो मोकले वरस आमचे आशीर्वादाचे जायजे जाल्यार 2026 वर्स 2024 आमकां आशीर्वादाचें जायजें जाल्यार देवाच्या पवित्र स्थानांत कलतेपणी भितर सुदोनो हात उबारून देवाची स्तुती करता ताका तो लाभतलो म्हणलो संदेश आयचे दिसा देवाचें उतर आमकां दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून म्हज्या मोगाच्या बाबाने उबी रावया सर्वेस्पराच्या मानाक आमी गावया वंदिया सर्वेस्पराक वंदिया सर्वेस्परा म्हणलें गीत आमी गावया पान नंबर 389 हांगासर प्रोजेक्टरार घालतले वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमातची गजुव्या वैभवत सुपगुट्या सगळी सांगाता वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमातची गजुव्या वैभवत सुप्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादा गाव्या स्तुतिताची उल्हासान बाप तो सर्वांसो मोगान आमकां पोसो बाप तो अदीक मोगासो वंदिया सर्वेस्परा ताका नावाडिया महिमाताची गजुव्या वैभवत सुप्रगट्या
वंदिया सर्वेस्पोराता कानावाड्या महिमा ताची गजुव्या वैभव तसू प्रगट्या देवाने राय तो बळवून व्हरतो रसना सर्गा संसारासो महिमानी स्तुती वियोल विण्याचेरी वंदनताचे चरणी वंदिया सर्वेस्पोरा ताकानावाड्या महिमा ताची गजुव्या वैभव तसूया सगळी सांगता वंदिया सर्वेस्पोरा ताकानावाड्या महिमा ताची गजुव्या वैभव तसू प्रगट्या अर्गान तुका सुमियान जेजू ओगलाप तुका सुमियान जेजू आराधन तुका सुमियान जेजू वंदन तुका सुमियान जेजू हालेलुया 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 बशामी ओगळ बाबडीनो आमचो सुमी आमच्या मध्ये आसा इकडी पुस्तकां पळया आज वर्ष सोनी माणो दीस वर्ष सोनी माणो दीस ह्या दिसा आमी सुमया मुखार हांगासर आयल्या आनी ह्या घडये आमी फाटल्या वर्सा फाटीं गेल्या जाल्यार देवान आमकां सबार अवकाश दिल्यात पयल्यान पयलें ताचें उतर वाचूंक ताचें उतर आयकूंक ताचें उतर नियाळूंक कितलो वेळ आमी सुम्याच्या उतरांक दिला जायतो वेळ आमच्या जिवितांत सुमयान फाटल्या वर्सां आमकां दिल्लो आसा ताची स्तुती करूंक ताका आराधन करूंक ताका दिन वाचूंक कितलो वेळ आमी वापरलेलो आसा जायते आयतार जायते दीस सोम्यान दिल्ले आसात सक्रामेंताची कुरपा जोडच्या पवित्र एवकारिस्ता मारिफात प्राजिताच्या संस्कारा मारिफात जायते अवकाश ताणें दिल्ले आसात कितले आमी घडशिल्ल्यात आज आमी सुमी म्हाका तें जाय सुमी म्हाका हें जाय म्हणटा हांव म्हज्या जिवितांत कश्ट म्हज्या जिवितांत पिडा म्हज्या जिवितांत अनवर आयिल्ल्या वेळार सुमया उडास येता तें हांव बरोवन घालता आमी पदराबा मेळटा आमी मागणें करतल्या भावा भयणीक मेळटा आमी मागोवंक सांगता आमी पूण हांव कितलो वेळ दितां म्हज्या लागीं कितली पुरसोत आसा दफ्तराक हांव आयलो कांय गरजेन दरवट उक्तो आसा सक्रामेंतान जेजू आसा कितले जाणां भेट करता आमी कितले जाणांक सुम्याची गरज आसा खंय म्हज्या मगाच्या बाबडीनो कळीत आसून कळीत नासतना जायतीं बातकां करता आमी थोडे फावटी देव ना म्हणून आमी चिंतून देवाक सायड घालता देवाची गरज म्हाका दिसना कीर्तन 50:3 म्हणटा वळ एक पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना कोण म्हणटा हांव म्हणना कोण म्हणटा कीर्तनकार म्हणटा हांगा देवाचें उतर म्हणटा पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना आनी तसल्या मनशाची कृत्यां कशीं कुसडी आनी बुरशीं असल्यांची कर्तुवां पळया कुसडी आनी बुरशीं असल्यांची कर्तुवां देव ना म्हणटल्या मनशांची देव आसा म्हणटल्या मनशांची न्ही देव बिरांत देव मोग आसलेल्यांची मनशांची न्ही देव ना म्हणटलो पिसो ताची चिंतना ताची कर्तुवां कुसडी आनी बुरशीं
सर्गींतान देव ह्या मनशांचेर नदर घालता आनी कितें करतलो ताका पाटये आपयता पाटये पातकी जिवी साड पाटये हे नाही तर मुखल्या जिविताचे कश्ट आसात. देव दयाळ, देव काकूळ दिसो देखून कीर्तन 51 बोवापुरबायची कीर्तन 51 भक्षण्या खातीर दावीद प्रार्थना करता. दावीद राई देवदारुकाच्या रावळ्या रांदता आसलो, देवदारुकाच्या रावळे रांदते कळलें गी. आनी ताचे शिपाई सैनीक सेनाधिपती सगळे झुजाच्या तळार विरोध राष्ट्रा विरोध झुजोन आसले, थंयसर मरण पावून आसले थोडे. आनी वो सांजेच्या वक्ता वयल्या माळयेर आसल्यार वॉकिंग करनासलो. देवाची विसर ताका पडली आनी अशें ताची चिंतना बुरशी आनी कोटी जाली. ताची चिंतना बुरशी आनी कोटी जाली कित्याक देवाक ताणें पयस केलो. ताचे थंय बुरशी आनी कोटी चिंतना आयली आनी कर्तुवां ही बुरशी आनी कोटी जाली. शेजारच्या एका स्त्रियेचेर ताची दिश्ट पडली, बेतशिबा, आनी ती नांव नासली. तिची विणगी कूड पडून हो सगळो पिसो जालो. तिका रावळेरा कापून तिचे लागीं संबंद जोडलो. तिचो पती उरिया आपल्या रायाच्या सैन्यांत आपल्या देशा खातीर राया खातीर झुजोन आसलो. आनी ही खबर बेतशिबा गर्भस्त जाल्या म्हणली खबर ही बेतशिबा रायाक सांगतना रायाक शॉक जालो. आपणाची मर्याद वेता देखून तो कितें करता, उरियाक पाटयां पळयता, सोरोप पिवंक दिता, गम्मत कर म्हणटा, बैले सांगात वचून न्हिदे म्हणटा. तो म्हणटा ना राया, सैनीक झगडून आसात, सैनीक थंय मरोन आसात, कश्ट वळवळ्यांत आसात. हांव सोरोप पिवन बेबदो जावन म्हज्या घरा वचून बायले सांगात न्हिदचो ना. म्हाका कमिटमेंट आसा, डेडिकेशन आसा. तुवें आपयलो देखून हांव आयलो. उरिया बिलकूल आयकना. राय कितें करता, पत्र बरयता. पत्र बरयता, सेनाधिपतीक पत्र बरयता आनी म्हणटा फाल्यांच्या झुजांत उरियाक मुखार घाल, तुमी फाटीं सरा, ताणी विरोध सैन्याच्या तलवारीक मरोंक जाय. बड्या जेन्ना मनीस देव ना म्हणटा तेन्ना ताची चिंतना बुरशी आनी कोटी जातात आनी ताची कत्तुवां खोटी आनी दाविदाची जाली कत्तुवां खोटी. पण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, दाविदाक एक देवान अवकाश दिलो. पळय अवकाश नातान प्रवाद्याक देवान दाविदा लागीं धाडलो. ताचें पातक दाखोवन दिलें, ताची सूख दाखोवन दिली आनी तूं वळखून फाटी येशी तुजी येतलो. पळया देव काकुळदार, देव दयाळ, बेस्टेंस शिक्षा लायना. हेसलेंस घडीत एक पयलें जाल्लें, पयले रायाचें, साऊल रायाचें. साऊल राय देवाक विधेय जावंक ना. तुवें असिरेगारांक सगळ्यांक जिवेशी मारयेत, पूण तांची एकच एक वस्तू तुवें आपणाय नजो, बंदेंत वा कैदी जावन हाडी नजो. पण देवाचें उतर ताणें कॅर केलें ना. आसल्या बऱ्यांतल्या बऱ्या चलयांक, आसल्या बऱ्या बऱ्या तरणाट्यांक, आसले बरे गोडे रथां हस्ती हाडून आयलो. तो सामुएल प्रवादी गेलो आनी म्हणलो तुवें किल्ली सूख, देवाचें उतर मोडलें तुवें. आनी तो आपली सूख वळखुना. तो म्हणलो हांवें म्हज्या राष्ट्राच्या फायद्या खातीर केलां, बऱ्यांतलें बरें गुलामपणां काडलां, तांचे मुखार जायतें बरें जातलें म्हूण जस्टिफिकेशन दिवंक लागलो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आपणाची सूख समा म्हणूंक लागलो. आनी सामुएल प्रवादी म्हणलो तूं मरतलोय, तूं मरतलोय. झुजाच्या थळार रणभुमीन तूं मरतलोय. तुजें रगत पेटयलें वतलें, तुजें रगत पेटयलें वतलें. आनी तशें जालें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पण देव दयाळ अवकाश दिता. जर तर तूं फाटी येनाय, तूं फाटी येनाय, तुजें जिवीत तूं
अंत करताय देव न्ही तुंत दाविदाक नातान प्रवाद्यान तशें सांगलें आनी दावीद कितें करता आपली राज्य पदवी सोडता रावळेर सांडटा आपलो भांगराडे ते बसका सांडटा मुस्तायकी सांडटा धरणीर बसता माथ्यार गोबर घालता गोणीन वस्तू न्हेसता आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवा लागीं काकोळत मागता देडशें किर्तना तो बरयता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी आयचें हें 50 एक किर्तन तो म्हणटा काकोळत म्हजी कर देवा तुज्या थीर मोगान तुजे व्हड दयेळेन अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर पळया कितल्या पुरबायाचें रायाचें मागणें देव काकुळदार जाता ताका बक्षिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या तत्वांशांत देव मनीसावन येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक काल जावन चलता देवाचें उतर आयकता मन परिवर्तन करता पातकाची दूख धरना फाटी येता ताका देवाचो आशिर्वाद प्राप्त जाता दाविदाक लाभलेलो आशिर्वाद देखून इकडे पर आमी दोळे धांपया आमी गेल्ल्या पातकाची दूख धरया तुमच्या हात तुमच्या हृदयाचेर दवरा एक थोडी मिनटां सुमया थंय तुमी म्हजे थंय न्ही सुमया थंय तुमी आसात सुमया मुखार तुमी आसात एक घडी पर दोळे धांपा 10 उपादेश देवाचे आसात एकानीचा देवा मान दी देवाचें नांव व्यक्त करिनाका आयतासून पवित्रपणी सांबाळ देवाचें उतर वास देवाच्या उतराकाल सल देवाक पयलो मान दी देवाची कृपा जोडून घे भवत्त सोदून जा बरोबर वर्ष सोदून जा म्हणून देवाचें उतर आमकां तवळ सांगता कितले फावटी आमी जाल्ले आसा देवाचें दुबावले आसा देवाचें नांव व्यक्त काडलेलें आसा देवाच्या नांवान बेस्टेन्स फोट फिर्याद मांडलेली आसा देवाच्या नांवान बेस्टेन्स फोट सांगलेली आसा देवाचे उपादेश पाळी नातलेले आसात देवाचें उतर आमकां नाका म्हणलें चिंता पायलेलें आसा देवाची कृपा नाका म्हणली चिंता पायलेलें आसा मीस कुमसार कुमगार कित्याक जाय म्हणलें चिंता पायलेलें आसा जायते पोटी देवातान पयस गेल्ले सोमया आमकां बक्षी कळीत नासतना दाविदा बरी आमी आमच्या कुडीच्या कुडणेक लागून पातक केल्लें आसा सोमया म्हाका बक्षी म्हूण म्हाका दोळे धांपा हांव म्हणटा ताच्या उपरांत तुमी रिपीट करा काकोळत मोची कर सोमिया काकोळत मोची कर सोमिया काकोळत मोची कर सोमिया सगळीं सांगाता काकोळत मोची कर सोमिया आनी व्हडा ताड्यान काकोळत मोची कर सोमिया काकोळत मोची कर सोमिया पकड बापणी नो आमी परत एक घडी भर दोळे धांपया आमच्या हातात त्याचे दवरया काडी नाकात पदकाचे बोक्साणें जोडून घेवया मुखल्या वर्सां आमकां कृपा मेळटली आशिर्वाद लाभतलो 7 उपादेश आसात आवय बापा मान दी वडिलांक गौरव दी दिवेशी मारी नाका पेल्याचें नांव पाड करी नाका पेल्याची मोरयाद काडी नाका पेल्या विशयान खबरो करी नाका फट साक्ष सांगी नाका फटींक सांगात दी नाका अनितीन चला नाका असतान चला नाका सोरी नाका पेल्याची वस्तू पेल्यांची आस्ती पेल्यांचो दुडू सोरी नाका स्वार्थी जाय नाका अंगलपी जाय नाका प्रद्वार करी नाका पेल्यांच्या स्त्रियांची दादल्यांची आशा करी नाका वायट मोतींची दी नाका कुडीची दादूच काय सोदी नाका क्षणीक सुखा खातीर जिवीत होगडय नाका पेल्यांची वस्तूची आशा करूंक वचनाका तुका कितें देवान दिलां तातूंत संतोश भाव आयची कंत आजीक पुरो फाल्यां देव तुका आशिर्वाद दिता ही सगळीं पातकां केल्लीं आसा राग केल्लो आसा मसूर केल्लो आसा हगे मतीन दवरलेलें आसा वायट चिंतलेलें आसा पेल्याचें नांव पाड केल्लें आसा बेश्टेच खबरो केल्ल्यो आसात पेल्याक वायट मागलेलें आसा शिराप दिल्लो आसा गाळी दिल्ल्यो आसात पेल्यासून नास आशिल्लो आसा पेल्याची मर्याद काडली आसा हंकार गर्व दाखयलेलो आसा खोटेपणाचे कोरण्यो आदारलेले आसात पश्ची चिंतना चिंतलेलीं आसात सोमेलाचे बोगसाणें मागी येवच्या वर्सां आमकां परत सुमी अवकाश दिता बरें करूंक प्रयत्न करया फाटल्या वर्सा केल्या सर सुसुकीची दूख धरया
काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया सगळी सांगाता काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया मगर सोमिया परत अद्याचेर दवरया दोळे धांपया सुमिया जेजू फाटले 365 दिसतिल्ले कश्ट काडूंक वावंट काडूंक मिनत काडूंक जिवीत वृत्ती करूंक जायते फावटी आळशी जाल्लो आसा कश्ट काडूंक फाटी सरलेलो आसा आरामायाचें जिवीत सोदून गेल्लो आसा आरामायन संपत जोडयसय आरामायन जिवीत जोडयसय आरामायन ग्रेस्त जायसय म्हणल्यार चिंताप आळशीपण दाखयलेलें आसा शिकपाक चड मन दिवंक ना कश्ट काडून शिकोवंक ना बरें मार्क्स आशिल्लो आसा कश्ट काडून शिकोवंक ना बरें रिजल्ट आशिल्लो आसा कश्ट काडून प्रयत्न करूंक ना बरें फळ आशिल्लो आसा आनी ह्या मुखांतर हांव आळशी जाल्लो आसा सोमिया ह्या मुखान म्हजी प्रगती जावंक ना ह्या मुखांतर जायतें करूंक बरें करूंक आशिल्लें करूंक ना स्वार्थी जाल्ल्या खातीर आळशी जाल्ल्या खातीर कश्ट काडिनातल्या खातीर मोबायलाचो गुलाम जाल्ल्या खातीर माध्यमाचो गुलाम जाल्ल्या खातीर बेश्टेंचो वेळ पाड करून जिवीत होगडायलेल्या खातीर सोम्या पश्चात्ताप पावता बक्षीस मागता मुखलें वरस तशें जायना जावं सोम्या मुखलें वरस कश्ट मिनतेचें जावं दी मुखलें वरस वावटीचें जावं दी मुखलें वरस मिनतेचें जावं दी मुखलें वरस आशिर्वादाचें प्रतिफळाचें जावं दी म्हूण मागता सोम्या केल्ल्या पत्काची दुखदर म्हणटा काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया सगळी सांगाता काकोळत मोजी कर सोमिया आणि तू म्हणजे काकोळत कर देवा काकोळत मोजी कर सोमिया काकोळत मोजी कर सोमिया मग बाबडीनं परत एक गडीभर सोमिया पळया आमी आमचें समर्पण करया समर्पण सगळं जेजूक समर्पिता समर्पण करी आमी एक घडी पळया सोम्या येया तुमी कश्ट तेल्यानो तुमी कश्ट सोसून आसात रुदान करून आसात पिडेंत आसात अशांत बघून आसात ना समाधान आसात न्हीद पडना हे या सोम्या लागीं आयल्यात तुमी आयल्यात तुमकां शबासकी पडयता माध्यमा मुखांतर जायतीं जाणां आराधन करतात शबासकी पडयता कित्याक सोम्याची कृपा तुमकां जायसy सोम्याचो आशिर्वाद तुमकां जायसy म्हूण मागून आयल्यात एक घडी भर सोम्या पळया आणि सगळे मुखल्या वर्सां मागून आयलेलीं तुमी तुमचे हात उदारे करा उस्क्यार तू दवरा निट्ट ओण करून बसा बसा सोम्या पळया सोम्या समर्पण करात हांव समर्पण केल्लो मात्र खंडीत बरेपण जोडूंक शकता समर्पण सरेंडर युअर सेल्फ टू द लॉर्ड सरेंडर कशें बाळका जेजू कुमरयेन आनी जुजेन भेटोवन दिलो समर्पण संपूर्ण समर्पण कशें मुरयेन आपणाचें समर्पण केलें आपले सोमेची चरण दासी संपूर्ण समर्पण समर्पिया सगळी तुमची कूड पयलें समर्पिया कुडींतली दूख कुडींतली पिडा शिडा कुडींतले कश्ट सगळे समर्पिया म्हजी कूड बरी आसा जाल्यार हांव जायतें बरें करूंक शकता कूड समर्पिया माथ्याच्या केंसांतोन पांयाच्या नाक्षे पर्यंत सगळें तुजे कुडींत कितें उण आसा तुजे कुडींत कितें पिडा आसा तें तूं जाणाय सोमी जाणा सोम्याक सांग तें सांग सोम्याक सांग तुजें कुटुंब समर्पी घर आसा तुका बरें घर आसा तुजें कुटुंब आसा तुजी पतीन आसा तुजो पती आसा तुजी भुरगीं आसात तुजो मकरतली आसा तुजी आवय आसा बापूय आसा तुजो भाव भयण आसा समर्पिया तुमचें कुटुंब तुमी जाणात कुटुंबान तुमी कशें आसा मोगूण आसा सुडदुडूण आसा कुटुंबान अहम आसा अंकर आसा हांवें सांगलें जायचें म्हणलें चिंताप आसा कुटुंबांत गाळी आसा सिराप आसात कुटुंबांत एकामेका उलोवण येना
कुटुंबांत एकामेका सहकार ना बायलिंगड गोव इंगड पूत इंगड दू इंगड कुटुंबांत एका मनाची काळजाची जावन कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर वावुरनात कुटुंबांत जाग्या खातीर वाटे खातीर माडा खातीर माडये खातीर पयशां खातीर आस्ती खातीर ना समाधान आसा केजी कोर्टांत आसात कुटुंब समाधानाचें ना समर्पी देवाचें उतर म्हणटा जर तर तुज्या भावा भयणी विरोध कांय विरोध आसा जाल्यार तुजी काणीक विधी मुखार सोड फाटीं वचूं राजी जा उपरांत बलिदान भेटय तें आशिर्वादाचें जातलें ना जाल्यार बेश्टेंच पुसकट्टे कांयच फायद्याचें ना जातलें तुजें कुटुंब समर्पी मुखलें वरस तुजें काम तुजें कश्ट तुजी मेहनत समर्पी सोम्या समर्पी तूं कसलें काम करताय तूं जाणाय तूं दादलो वा स्त्री तुमी तुमचें दिसपट्टें काम वावूर सोम्या समर्पी आनी तुमी भुरग्यानो तुमचें दिसपट्टें शिकप सोम्याक समर्पिया दिसपट्टें शिकप सोम्याक समर्पिया आनी तुमी युवा जाणांनो तुमचो फुडार सोम्याक समर्पिया तुमचें शिकप तुमचें काम तुमचो लग्न जिवीत तुमचें जिवीत नंदन जायशें सोम्याक समर्पिया आय सरेंडर टू यू लॉर्ड सर्वस्व तुका दिता सोम्या तुजे कामाचो जागो तळ जावं पुरो तुजी कृशी जावं पुरो तुजें हितल जावं पुरो तुजें बेळें जावं पुरो तुजी कंपनी जावं पुरो तुजें ऑफिस जावं पुरो तुजें करसो वावर शेत सोम्याक समर्पी थंयसर समाधान आसा थंयसर वावर करून करपा लाभता बरें जावं दी म्हूण मागा समर्पिया आमच्या पवित्र सभेक कश्टां अडकडी मध्ये पवित्र सभा समकोन आसा ती चंचल जायनासतना कंगल जायनासतना दैरादीक सोम्याचें उतर परगट करचें हातेर जायशें मागा पवित्र सभेच्या सर्व मणियरांक ती सकत करपा लाभ अशें मागा समर्पिया सगळ्या पापसी बिस्पू याजक धर्म भाव भयणी सर्वांक भावार्थी मुखेल्या भावार्थी लायिका हर एकल्याक आमच्या राज्याक आनी राष्ट्राक ह्या वर्सा चुनाव जावचो आसा 2024 चुनाव जावचो आसा भारत देशाक सरकाराक चुनाव जावचो आसा पार्लिमेंट असो बरो सरकार पावस जावं दी बरे मुखेली विसवण येवन दीत आमच्या राष्ट्रांत मुखेल्या 5 वर्सांनी शांती समृद्धी समाधान वृता जावचो सरकार पावस जावं दी म्हूण मागा समर्पिया आमच्या पृथ्वीक ह्या वर्सा पावस ना जाय पुरतो पावस आमकां येवंक ना उदक आतां सुकोवन गेलां आणखी 5 म्हयने आसात वताचे कठीण धगीचे म्हयने मुखार येवचे आसात पिवंक उदक ना तर मनशान जिवचें कशें तुजी कशी वाडटली तुजी जानवरां कशीं वाचतलीं सुकणीं सावजां कशीं वाचतलीं देवाचो आदार मनशाचे देवा ना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी करचो वावर व्यर्थ जावं पावतलो देखून आमची पृथ्वी सोम्या मुखार दवरया सोम्याचो आशिर्वाद देवून येवं दी पावसू वेळा काळा सरी जावन भरपूर येवं दी उदकाचे कसलेच तत्वार नासतना सर्वांक संतृप्ती लाभो दी म्हूण मागया आमी मागया समर्पिया आमी आमच्या परगांवांत आसात भाव भयणी आमचे कुटुंबाचे संदेह तांकां समर्पिया मध्यम मुखांत ते आराधन करतात परगांवांत रावून कुटुंबाच्या हिता खातीर कश्ट काडटा वावंट काडटा तांकां ती भद्रती लाभ अशें मागया इज्रायलांत उक्रेनांत आनी कितें गांवांनी जायत्या गांवांनी वावर करना आसात देशांनी वावर करना आसात आमची भाव भयणी तांची कुटुंबां हांगासर आसात आनी ती थंयसर आसात एकांतपणी वावर करना आसात कश्ट काडून आसात कुटुंबाच्या हिता खातीर कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर तांकां थंय भद्रती ते समाधान संतोष भाव जायशें मागा समर्पिया आमी आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक आधुनीक काळार जायतीं भुरगीं ह्या वर्सा जायतीं भुरगीं मेंटल डिप्रेशना वळख जातात गुडयो काणी घेतात टॅबलेट सायकॅट्रिकाच्यो टॅबलेट काणी येतात मानसिकाच्यो जायतीं भुरगीं जायते युवा जाण कित्याक स्ट्रेस चडत वता शिकचें कॉम्पिटिशन तें हें भुरग्यांक वेळ ना आसुल्लो वेळ मोबायलार समगट्ट न्हीद ना
समाकट्टी मोत एक रेस्ट ना विराम ना स्ट्रेस सडतात भुरगीं सगळीं मोत पिशी करतात आनी डॉक्टरा लागीं धांवतात ते इंजेक्शन ते गुळयो कस्तो आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो समर्पिया मुगले 2026 म्हणजे 2024 2026 वर्स समृद्धीचे शांतीचे समाधानाचे जायशे मागा समर्पिया सुमिया की समर्पिया तुमचे हात अशे सुंदरा सगळोच जेजूक हांव समर्पिता सगळोच जेजूक हांव समर्पिता म्हणलें गीत गायतना सगळीं आमी व्हडा भक्तीन मनान आमचें समर्पण करया सगळोच जेजू समर्पिता खुशेन हांव उपसिता सदांच मोक्कन ताचेर पातचें ताची स्तय हांव जियेता हातूबारन सर्व साव हातूबारया सर्व साव दिता सर्व साव दिता सगळोच म्हाका सोड वंडारा हांव समर्पीत हातूबार सर्वस्व सर्व साव दिता सर्व साव दिता सगळोच म्हाका सोड वंडारा हांव समर्पिता सगळोच जेजूक सगळो जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सूर पडटा लौकीक गोशा लायसूर सांडटा काणगे सोम्या म्हाका दुबारया सर्व साव दिता जेजो सर्व साव दिता सगळोच म्हाका सोड वंडारा हांव समर्पीत सर्वस्व दिता सोम्या हे सगळ्या फिल्कस कुटुंबां तुज्या पांयां समर्पिता हे सगळ्या भुरग्यांक युवसनांक पिडेस्तांक प्रायवंतांक ह्या माध्यम मुखार आराधन करतात सगळ्या तुज्या पांयां समर्पिता मुखले वरस आम्हा हर एकल्याक सुखाचे संतोषाचे समाधानाचे जावूं दी म्हणून मागता सोम्या हे सगळ्या भावार्थ्यांक तुज्या पांयां समर्पिता मुखल्या वर्सा तांकां समाधान शांती संतोष फावो कर सर्वायतांतले विघ्नांतले अनवरांतले निवार पिडेशिरेंतले निवार सोम्या सर्वायत शक्तींतले खोटे शक्तींतले संसाराच्या नाट्य तळण्यांतले मात्रांतले बिलीस म्हणून निवार ताची जिवीत सुखाचे कर ताची जिवीत समाधानाचे कर ताची जिवीत संतोषाचे कर सगळ्यांक मुखल्या वर्सा आपूण जेजो टच heal them Lord hallelujah सर्व सावती सगळं समर्पिता मुखले जीवित संतोषाचे सुखाचे बेसावाचे आशीर्वादाचे जाऊन दे मक्त सोम्या सगळं म्हाका सोड वंडारा हांव समर्पिता बाबडीन आमच्या सगळे तकलेचे दवरया सगळी तकलेर हात दवर दोळे दापा पवित्रात्म्याची कृपा मागा पवित्रात्म्याची बेसांव मागा पवित्रात्म्याचो आधार मागा पवित्रात्मा आमच्या मध्ये रावों दी आमचे ते रावों दी आमच्या स्वार्था वरवीं आमच्या मस्त्रा वरवीं हग्या वरवीं आमच्या पातकी जिविता वरवीं आमकां सोडून गेल्लो पवित्रात्मा पाटी आमचे ते येवं दी आनी आमचे सवे रावों दी मुखलें वर्स 2026 वर्स म्हाका सुखाचे संतोषाचे समाधानाचे तृप्तेचे जैताचे आशीर्वादाचे बेसांवाचे सताचे नितीचे मोगाचे करून दी म्हूण मागया हे पवित्रात्म्या म्हूण मागा पवित्रात्मा तुमचे ते तुमच्या घरांत तुमच्या कुडींत तुमच्या मनांत तुमच्या जिवितांत तुमच्या सगळ्या मेटांनी येवं दी रावों दी म्हूण मागा
ये पवित्र आत्म्या, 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 ये पवित्र आत्म्या मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे कुटुंबान थे, मुझे घरान थे, मुझे कृत्य सन्या चाहिए। ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या समाधान देऊं के, भलाई की देऊं के, समाधान देऊं के, भलाई की देऊं के, सुडवण देऊं के, सुडका देऊं के, सस्सिकों के, नीतिंचियों के, संतोष देऊं के, समाधान देऊं के, जहित लाभों के, आशीर्वाद देऊं के। ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या मुझे रे, मुझे रे, मुझे रे, मुझे कुड़ीन थे, मुझे मोथीन थे, मुझे खालसान थे, मुझे घरान थे, घरचे सन्यान चाहिए, घरचे सन्यान थे, मुझे बुद्धिया बढ़ा चाहिए। ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या आशीर्वाद देऊं के, वैसावानी भरूं के। ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या हालेलुया, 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 हालेलुया आता शब्दाला तकले येतील। हालेलुया, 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 हालेलुया पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसावानी भर पवित्र आत्म्या गुणकाची देवी सगत लाभे त्यांच्या मुकल्यावर नका वाट टाके, त्यांच्या पाटल्यावर संरक्षण कर, त्यांच्या मुकल्यावर नका संगाती, त्यांच्या पितरावर नका समाधान सुख संतोष भाव करे, त्यांच्या वैरावर निरंतर आशीर्वाद लाभे, आशीर्वाद लाभे पवित्र आत्म्या बेसावानी भर टच टच हील। हालेलुया, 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 हालेलुया मगर बाबरी नामच्या आतर त्याच्या दवर या डोळे दांपिया एक पवित्र आत्म्याचे गीत मोठ्यान आम्ही गावया। पवित्र आत्म्या मगाळ पवित्र आत्म्या म्हणून आम्ही गावया। या वक्ता तुमचेर उदकाचो शिवर आम्ही शेणयतल्या। मोगाळ पवित्र आत्म्या देवानो ये देवा बेगीन्स ये देवा आमच्या काळजांती देवानो ये देवा बेगीन्स ये देवा आमच्या काळजांती सीनाई पर्वताचे देवून तू आयलो, सीनाई पर्वताचे देवून तू आयलो, आमची देवानो ये देवा बेगीन्स ये देवा आमच्या काळजांत हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया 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 अर्गांदुका सुमियान जेजू अर्गांतुका सुमियान जेजू सकली नीट हात उबार्या बळ्या सकली नीट हात उबार्या सकली अर्गांदुका सुमियान जेजू अर्गांतुका पगलाप्तुका सुमियान जेजू पगलाप्तुका सुमियान आराधांतुका सुमियान जेजू आराधांतुका वंदनतुका सुमियान जेजू वंदनतुका सुमियान जेजू अर्गांतुका सुमियान जेजू अर्गांतुका सुमियान जेजू सुमिया सोन भोग तुमका चलो जाल्यार जोरान हात उबार
जोरान थोडी भेटूया. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. इकडे बाबडीनो तुम्ही असं आशीर्वाद घेऊन गावी गीत येते वडा सक्रामेंटा. Dogaincha spirita samasumi navarta. Amen. प्रार्थूया. ये देवा या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचा गुडास तू आमका सोडलाय. तुझे सोडवणे समचेत आम्ही बघितसारखो तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून दे आमका उभं कर. 2023 वर्षापासून तुका आम्ही दिन वाचताव. तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणाचो उपकार बावडताव. बरेपणाचो उगडास कारण तुका आमी अर्गां दिताव. तशेंच मुखलें वर्स 2026 वर्स आम्हा हर एकल्यांक सुखाचे, संतोषाचे, समाधानाचे, तृप्तीचे आणि यशस्वीचे जावं दी म्हण मागताव. हे आमी मागताव तुझ्या पवित्र नांवान जोची येत राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. ओके भावभयणीनो आता मी मिसाचे बलिदान सुरू करता हूँ. मिसा काही ती जाऊनचे हांगासर जागो मस्तो आसा. भायर बसयल्याने दयेकन भितर येवचे आनी बसका स्विकार करची. भायर दोवाक बसा नाकात, हांगा भितर गरजेन बसा आनी सगळे मिसाच्या बलिदानान भक्तीन वांटेली जावंक तुमकां हांव आपणी दिता.
एका काळजान एका मनान सगळे सत्तेन सगळे भक्त सोम्या तुका वंदिता बाबा भयणीला ना मोठा माया मोगान सरी पोटान अर्गा बलिदान पेटयता बलिदान सोम्या तुझे जीवन मोगाचे तुझे दई मोर्चे बागे वते आमचे बलिदान सोम्या तुझे जीवन मोगाचे तुझे दई मोर्चे बागे वते आमचे विविध कुटुंबा विविधतेने सगळी आमची साधीची सोम्या तुका भेटयता तुझे उतर सराय कोणी तुझे मात्र कसे होणी हटवे गटाय आम्ही सोडता बलिदान सोम्या तुझे जीवन मोगाचे तुझे दई मोर्चे बागे वते आमचे बलिदान सोम्या तुझे जीवन मोगाचे तुझे दई मोर्चे बागे वते आमचे मगळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या नव्या वर्साच्या तशेंच मोरी देव मातेच्या जागरण्याच्या मिसाक मोगासो घनासो मानासो स्वागत मागता एका मनाचे काळजी जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर मागया फाटल्या वर्सा देवान आमकां केल्ल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दिवया फुडल्या वर्साक ताची कृपा मजत शांती समाधान आमची करून घेवया तसो सोमी जेजू क्रिस्त मोरया माय मुखांतर आमकां बेसवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागया आनी मिसाचें बलिदान पेटोवंक फुडें सरया ह्या संदर्भार देवान आपणाक केल्ल्या उपकारांक अर्गां आमी स्थितात दीपक सँड्रा डिसोज आनी कुटाम ल्हान फुलवाडो जेरोम सल्डान आनी कुटाम मदर तेरेस वाडो जेरी कुटिनो आनी कुटाम सांजूद वाडो जॉस्विन रॉयल मदर तेरेसा वाडो रॉबिन विल्मा कुटिनो सांजूद वाडो रॉबर्ट फ्लेवी रॉल्विटा डिसोजा नित्यादर वाडो डॉन कुटिनो सांजूद वाडो वनिता संतोष डिसोजा आनी क्लिट स्क्वाड्रस नित्यादर वाडो जॉन फर्नांडीस आनी कुटाम ल्हानफुल वाडो विन्संट क्लॉटी डिसोजा आनी कुटाम नित्यादर वाडो आयडा बर्बोजा मदर तेरेसा वाडो जसिंता डिसोजा नित्यादर वाडो देवादीन जॉन आनी कॉसेस डिसोजा आत्म्या पासून मिसपेटयता जसिंता कुटिनो सांजूद वाडो देवादीन रेमिडी आनी डॉल्फी कुटिनोच्या आत्म्या पासून मिसपेटयता रॉबिन विल्मा कुटिनो सांजूद वाडो गरचाल्माच्या आत्म्या पासून मिसपेटयता जॉन फर्नांडीस आनी कुटाम ल्हानफुल वाडो हे सर्विरेद्या पासून मागया आमा समेस्तां पासून मागया जे कोणा मागतान बसयला नस उगडास काडून तांचे पासून आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाचनो आज पवित्र सभा मोरी देवमातेची दबाजीक परब संभ्रमता नव्या वर्साच्या पहिल्या दिसा मोरी एक मान कर्ण एक कुटाम जावन
हे फेस्त आचरण करचें चड अर्थाभरीत. मोरये पोरी देवाच्या मोगाची जावन खालतेपणाची जिणी जियोंक आयची देवस्तुती उलो दिता. मोरयेन देवाचे आपोवणे देवाचें देणें जावन खालतेपणान स्विकार केलें. तशें आमी मोरयेक आमची सर्गेंची माय जावन स्विकार करन तिच्या शेगुणांनी वाडोवंक फावो जावं म्हूण मागया. नव्या वर्साचो पयलो दीस पळोवंक फावो केल्ल्याक देवाक अर्गां जावन हें बलिदान भेटोवंक आयती जावया. मकळ भाव भयणीनो, मोरयेच्या दारान मुखलें वरस आमकांय भावार्थाचें बुरवसाचें मोगाचें समृद्धीचें जावं दी म्हूण मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी आराधनाच्या वेळार ओळखल्यांत त्या बसत देवाक आमी अर्गां दिवया, देवाक दिन वासोवया. फाटलें वर्स यथार्थपणी संपवना, फुडलें वर्स जिवंक आदार दिवच्या आमच्या देवाची स्तुती करन महिमाचें गीत आमी गावया. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा सुसारी. सुविस्पुरा देवा, सर्गीच्या राया, सर्ववेदार देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकता. सुम्य जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्तुता, सुमियान देवा, देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काता. आमची काकूट तूं बापाच्या उजव्या बसला, आमचे मागणे मानून घे. नित्य पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. एकडी बोरदोडे दांपी आमच्या आमच्या घर सांगत इथे सावं खातीर मागे. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा आमच्या देवा, आमच्या कुळाचे केस्त्रियेन तिचे अंकारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय सांग तुवें विसरून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां भोव केल्लें येदे वर्ते आवयचें देणें वळखून आमी समेस्त जेजूचे देखी प्रमाणे सदां तिका भोव तो मान आनी मोग दिवन आनी तेच देखीवंत मायेच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो खरो पाटलाव आमी करूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. गणन पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें,
आरुणा कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलींक ह्या बरी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिव. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतार्यें. बरजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर पांको. हे वरवीं आख्या संवसारांत तुजी खुशी कळ्ळी सांग. सर्राष्ट्रांत तुजी चडवण वळखून घे. देशाबासाच्या लोकांक शाबितायेन चलयता. साधू कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. साधू कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद सा पावलून गालात घरांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. बाबा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रिये तो जल्मलो आनी नियमशास्त्राकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्राकाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत, आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारिस्तारी तूं जालाय. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवका. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. गवळ्यांनी धांवधावी वचून मोरयेक जुजेक आनी कावणे न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखलें. बाळकाक पळयतच ताचे विशयांत देवदूतान सांगलें सक्कड तांकां समजलें. आनी गवळी सांगतले ते आयकल्ली सकडां अजाप पावलीं. पूण मोरी ह्यो सर संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयतली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासून देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडल्लें. बाळकाक 8 दीस भरतच ताका सुन्नत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी संभवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भुरग्यानो, आशिर्वाद. आशिर्वाद म्हळ्यार कितें? आशिर्वाद म्हळ्यार थोडे फावटी आमी बेसांव म्हणूंक बरो. बेसांव, थोड्यांक आशिर्वाद बेसांव, थोड्यांक आशिर्वाद समाधान, थोड्यांक आशिर्वाद भलायकी, थोड्यांक आशिर्वाद समृद्धी, थोड्यांक आशिर्वाद देवाचें देणें. देवाचें देणें आशिर्वाद. हो आशिर्वाद म्हळ्यार कोण? आशिर्वाद म्हळ्यार कोण? आशिर्वाद म्हळ्यार देव. आशिर्वाद म्हळ्यार देव. देव मोग, देव शांती, देव समाधान, देव बरवसो, देव सर्वस्व. देव बरें. देव बरें म्हळ्यार आशिर्वाद. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हो देव आशिर्वाद तो मनशांक दिता. देवाचें बरेंपण, देवाचें समाधान, देवाची भलायकी, देवाची समृद्धी सगळें तो मनशाक दिता आनी मनशाक आशिर्वादीत करता. पयल्यान पयलें देवाचो आशिर्वाद जोडून घेतलेलो आशिर्वादाचो मनीस अब्राहम. अब्राहमाक देवान म्हळें तूं एक आशिर्वाद जातलो. तूं एक आशिर्वाद. आशिर्वाद सर्व जनांगांक, सर्व मनशांक, सर्व कुळयांक तूं एक आशिर्वाद. अब्राहम एक आशिर्वाद जालो. अब्राहमाचो पूत इसाक तोय एक आशिर्वाद. देवान बासयलेलो आशिर्वाद, देवान पाटयलेलो आशिर्वाद, देवाचो आशिर्वाद इसाक. इसाकाचो आशिर्वाद जाकोबाक मेळ्ळो. जाकोब एक आशिर्वाद जालो आनी हो आशिर्वाद जाकोबा थंय आसलो. जाकोबाच्या संततेक वांटून गेलो. अब्राहमाचो आशिर्वाद इसाक, इसाकाचो आशिर्वाद जाकोब, जाकोबाचो आशिर्वाद 12 कुडयो. आनी हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता मोईचे एक आशिर्वाद. मोईचे एक आशिर्वाद. आशिर्वाद फकत इस्रायलाक मात्र न्ही, आशिर्वाद फकत इजिप्ताक मात्र न्ही, आशिर्वाद सर्व
जनांगाक सर लोकांक तो एक आशिर्वाद अशें पयले वचप चित दिवन आयकलें जाल्यार मिसाच्या अखेरेक व्हड संदर्भांनी दबाजीक परबांनी दबाजीक संभ्रमांनी तो दिवचो आशिर्वाद हांगासर आसा. सर्वेस्परान मोइचेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुतां कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. सर्वेस्पराक आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. पळया आनी अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायलिचेर उलोवंक मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. पळया तर आशिर्वाद म्हळ्यार एक प्रकाश, देवाचो प्रकाश. आशिर्वाद आशिर्वाद म्हळ्यार देवाची दया. आशिर्वाद म्हळ्यार देवाचे मुखामळ. आशिर्वाद म्हळ्यार देवाची शांती. देखून हो आशिर्वाद मलगड्यान जावन आमी जोडून घेता न्ही गे. देखून हर एकल्या मनशाक देवान आशिर्वादाची अब्रामाक मात्र न्ही, इजाकाक मात्र न्ही, जाकोबाक मात्र न्ही, हर एकल्यांक आशिर्वाद जावंक आपयला. आशिर्वाद देखून जेजो म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा तुमी आशिर्वाद जायचे. आशिर्वाद म्हळ्यार हांवें शिरापणी. आनी आयच्या संभ्रमाच्यो प्रमुख वांटो मरी देवाची माता. मरी देवाची माता. मरीस एक देवाचो आशिर्वाद. मरीस एक देवाचो आशिर्वाद. मरी एक आमी देवाची माता म्हणटा कित्याक तिच्या गर्भांत जेजू जल्मलो. जेजू देवाचो पूत, जेजूचो देव म्हूण आमी वळखता. देखून मरी एक देवाची माता म्हणटा. पूण मरी एक नाना नांवांनी आपयता कित्याक तो एक आशिर्वाद. तो आशिर्वाद शांती म्हणटा, तो आशिर्वाद मोग म्हणटा, तो आशिर्वाद भलायकी म्हणटा, तो आशिर्वाद सोम्याचो प्रकाश म्हणटा, तो आशिर्वाद आमी सोम्याचे मुखामळ म्हणटा. तशें ह्या आशिर्वादाक मरी एकी आमी तरातराच्या नांवान आपयता कित्याक तो एक आशिर्वाद. आशिर्वाद म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आशिर्वाद कोणाक लाभता? आशिर्वाद कोणाक लाभता? हांवें सुरेश म्हळें अब्राहमाक आशिर्वाद लाभलो कित्याक? त्या अब्राहमा थंय देवान पळयलो भावार्थ, मोग आनी बरवसो. भावार्थ, मोग आनी बरवसो त्या अब्राहमा थंय देवाक पळयलो देखून तो आशिर्वाद जालो. भावार्थ देवाचेर अखंड देखून ताका भावार्थाचो बापय म्हणटात अब्राहमाक. अब्राहम 3 जनांक असो, 3 धर्माचो बापय. सुदेव धर्म असो, क्रिस्तांव धर्म असो, इस्लाम धर्म असो, 3 धर्माचो बापय. पुर्वजांचो बापय तो. तो एक आशिर्वाद. तो एक आशिर्वाद. कित्याक तो आशिर्वाद लाभलो ताका? ताचे थंय देवान पळयलो भावार्थ, मोग आनी बरवसो. तेंच मोइजे थंय देवान पळयलें. मोइजेक इजिप्तांतली इस्रायल परजे काडूंक रायतां तितलें सुलभ नासलें. पूण मोइजेक देवाचेर पात्यणी आसली, देवाचेर विस्वास आसलो. आनी विस्वासाची पात्यणी, विस्वासाची आनी पात्यणेची परिक्षा देवान जळत्या बोल्या लागीं केल्ली. कळ्ळें की आपल्या मांवाचे बोकरे सोरोंक आसलेल्या त्या मोइजेक देवान आपयतना त्या जळत्या बोल्या लागीं, कळ्ळें की जळत्या बोल्या लागीं अननोन जागो, एकांत सुवात, एक अजापाचें गडीत उजो बोलें लासता पूण तें जळना. असल्या परिस्थितींत थंयसर तो लागीं सरतना मोइजे तुज्या पांयांचो वाणो काड. कळ्ळें की तूं रावला ती सुवात पवित्र. गोरवांनी सरची, बोकऱ्यांनी सरची सुवात कशी पवित्र जायत म्हणून मोइजे वाणो काडून नासतना रावूंक ना. कित्याक
म्हणजे देवाचेर विश्वास दवरतलो. बाबर्थ तो आसा ती सुवात पवित्र आमी सांगल्यार काडिना आनी आमकां पातये न्हितना तो आसा म्हूण पातये न्हिना, तसो मोग आसा म्हूण पातये न्हिना, ताचें पवित्रपण आमी नेणा देखून आमी कितले सांगल्यार काडून काडिना. म्हणजे तसो न्ही. देखून देवान म्हणजे थंय पळयलो तो बाबर्थ, तो बरवोसो आनी तो मोग कोणा थंय देवा थंय. तो बाबर्थ, तो बरवोसो आनी तो मोग देवान म्हणजे थंय पळयलो देखून ताणें विसलें. देखून तो आशिर्वाद आसतालो. देखून आमी आशिर्वादी जायना कित्याक आमी देवा म्हाका खालती जावंक रेडी ना, तो पवित्र म्हूण वळखना. कळ्ळें गी? म्हणजे तशें करूंक ना. गुड्यार पर्यंत कांट्या जोड कोटा मदें ताणें पांयांच्यो वाणो काडल्यो. देखून तो आशिर्वाद. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरी आशिर्वाद जाली कित्याक? बेश्टेंच न्ही. ती सोबीत ती रायकुवारा लागीं लग्न जावन तिका अशी येतें, पण त्या सुखाक ती सुखाक ती लब धरली ना. आपल्या सोबायान आपूण क्वीन जातली, आपल्या सोबायान आपूण राणी जातली, आपणाच्या सोबायान आपूण रायकुवारणी जातली, राष्ट्राचे अधिकार चलयतली म्हणून तिणें चिंतूंक ना. तिच्या सोबायाचेर तिका विश्वास नातुरलो, तिच्या सोबायाचेर तिका बाबर्थ नातुरलो, तिच्या सोबायाचेर तिका बरवोसो नातुरलो. बरवोसो आसुल्लो फकत जेजूचेर, बरवोसो आसुल्लो फकत सोम्याचेर, मोग आसुल्लो फकत सोम्याचेर, मोग आसुल्लो फकत देवाचेर, बरवोसो आसुल्लो फकत देवाचेर. देवाचेर मोग, देवाचेर बाबर्थ, देवाचेर बरवोसो. तीन संगती मरयेन पळयलो, मोग, भावार्थ आनी बरवोसो. त्या पासून ती आशिर्वाद जाली, त्या पासून ती आशिर्वाद जाली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज नवें वर्स आशिर्वादीत करतना, नव्या वर्सा पांय तेंगतना आयचें किर्तन म्हणटा आमकां. किर्तन कितें म्हणटा? जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो, आमचेर पडो. आज किर्तन गेले आमी. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. आमचेर देवाचो आशिर्वाद पडचे जाल्यार कितें करी जाय? आमचे देवाचो आशिर्वाद पडचे जाल्यार आमी देवाची भुरगीं जायचे जाल्यार आमी मोगाची, बरवशाची आनी भावार्थाची जावंक जाय. भावार्थ देव आसा, सोमी आसा, म्हजे थंय आसा, ताचे खातीर कितें करूंक की हांव तयार. पांयांच्यो वाडोवनी, आंगाची उस्तूर काडूंक की तयार. तो बरवोसो कस्त येवं दी, आखांत येवं दी, पिडा येवं दी, शिडा येवं दी, म्हज्या जिवितांत कठीण दूख येवं दी, डायबिटीक येवं दी, शुगर येवं दी, हार्टाचे समस्या येवं दीत, पण फाटीं सरचो ना. म्हजो वावर करतलो, म्हजी मिसांव करतलो म्हणलो बरवोसो. तशेंच सोम्या खातीर जीव दिवंक जाल्यार तयार म्हणलो मोग. आनी हो मोग भावार्थ आनी बरवशान तुजी येताय. संवसारांतली कसली वायट सकत तुजेर जैत वरची ना. ह्या मोगांत बरवात्तान आनी बरवशान जी येताय तूं एक आशिर्वाद आसताय. आशिर्वाद देखून आशिर्वाद जोडीचे जाल्यार दुसरें कांय करचें म्हणना. तीन संगती, एक मोग, एक भावार्थ आनी बरवोसो. आनी हो ना जाल्यार आमी आशिर्वाद मागोवंक की फुडें सरना. कित्याक म्हळ्यार तुजे कडेन मोगूच ना, सोम्याचो देवाचेर भावार्थच ना आनी जिवितांत बरवोसो ना जाल्यार तूं केदींच बेसांव मागनाय. बेसांव एक आशिर्वाद. एका फिरगजेंत हांव आसतना दनपाराच्या वक्ता एक उतरप्रायसो मलगडो व्यक्ती इगर्जेंत मागून आसलो. ह्या इगर्जेंत न्ही, दुसऱ्या. आनी संदर्भार हांवें ताचे लागीं विचारलें. हांव ताणें पाशार जाताना तो इगर्जेंतलो भायर मागोन आसलो, तो भायर आयलो. हांवें विचारलें, आळ्या मामा, इतल्या वताच्या कर्कट्याक ह्या दनपारा बारा तूं मागोवंक कितें आयला हे इगर्जेंत? तो रडोन आसलो, दुकान देंवली ताची. तो म्हणालो, फादर, हांव म्हज्या पुताक मरण मागोवंक आयलां. हांव म्हज्या पुताक मरण मागोवंक आयलां.
हांवें विचारलें कोणी भुरग्यांक आशिर्वाद मागोवंक येतात, भलायकी मागोवंक येतात, समृद्धी मागोवंक येतात, बरें काम मागोवंक येतात. तूं तुज्या पुताक मरण मागोवंक आयलाय कित्याक? फादर, तो जल्मोंक नासलो जाल्यार मस्त बरें आसतें. तो जल्मलो तेका चेडवां फाटल्यान तिकलो जावन जल्मलो. भारी संतोश जालो फादर. तो हुस्क्यार खेळटाना, हुस्क्यार आसतना खेळटाना खुशी जाली. दिमकुरो चलतना संतोश पावलो. हो म्हजो पूत व्हड जावन आमकां पळयतलो, मोग दितलो, शांती दितलो म्हणून संतोश पावलो. पूण आतां घर म्हजें हेमकोण जालां. खंडपटे पियेता, एका रातीची न्हीद ना, एका रातीचें समाधान ना. भयणींक मारून उडयता, रांदता मुसो राखता, रांदल्या उपरांत सगळें जेवण भायर उडयता. म्हाका मांद्रे समेत खण्ण जलाक उडयता. आवयक कोतकोतो मासलेची कडी माथ्यार वता. ताणें वाचून वचो फादर, ताणें मराचें. तो मेल्यार मात्र म्हज्या घरांत शांती, तो मेल्यार मात्र म्हज्या घरांत समाधान. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवें विचारलें कित्याक तें? कित्याक म्हळ्यार ताका मोग ना फादर. ताका देवा थंय बावर्त ना, ताका देवा थंय बरवसोय ना. मोग नासलेलो मनीस, बावर्त नासलेलो मनीस आनी बरवसो नासलेलो मनीस जेजूची इमाज पळयतना फुटयता, जेजूची फायनल पळयतना पिठो करता, जेजूचें नांव काडटना कडकडटा. ताका मोग ना, ताका बावर्त ना, ताका बरवसो ना. ताणें जिवन असो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळय एका बापायची काळजाचे अत्रेग. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, बावर्त, बरवसो, मोग हे तीन संगती ना जाल्यार मनीस जिवोनी कांय फायदो ना. मनीस मनजातीक समा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, फुडल्या वर्सा 2026वें वर्स जिवंक फुडें सरतना एक रिचो करया. मोगाचो व्यक्ती हांव जावया. मोगाचो व्यक्ती कोणी तो जावं, मोग करचो व्यक्ती जाय. मोगांत राग ना, द्वेष ना, शिरप ना, वायट ना, गाळी नात, खंयच ना, खबरो नात, वायटपण ना, झगडे ना. मोग आनी हो मोग 2026व्या वर्सा तुमचें थंय आसा रुता जालो जाल्यार बावर्त, सोम्या थंय बावर्त, देवाच्या उतरां थंय बावर्त, एवकरिस्ता थंय बावर्त, पवित्र सभे थंय बावर्त, देवाच्या मणयेर थंय बावर्त तुमी दवरनो जियेतात जाल्यार केदिंगस तुमकां कितेंच उणें जावचें ना. बरवसो, पिडा येवं दी, जॉबाक आयली, कश्ट येवं दी, जेजूक आयले, वावंट येवं दी, कसलेच समस्या येवं दीत. नांगरा हात धरून फाटी पडे नासतना फुडें सरता, त्या कश्टान ती रावता, कुर्सांक वेग मारता, तो जैत येवन जातलो. ह्यो तीन संगती मुखल्या वर्सा तुमी रुता करा. कोणा लागीं मागची गरज तुमकां पडची ना. तुमींच एक आशिर्वाद जातल्यात. तुमींत देखून असलो आशिर्वाद जावच्याक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. अभिरव्या त्रिएका देवते आसलो सभावार्थ भक्तीपणानुसार या एकाच देवाक सत्मानता सर्पद्वेदार बापतो सर्गाने प्रितमिसो दिसत्या ना दिसत्या स वस्तूंचो रचना आनी एका सुम्या येजू क्रिस्ता सत्मानता देवा सकलोस पुत्तो सरकळादी बापातान सलमला देवातान देव उसवाडातान उसवाड खऱ्या देवा उपसल्लो करो देव तो देवातान सलमला गरो सोंगना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशा पासून आनी आमच्या सोडोवणे पासून सरकार तांतो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकर्मयाचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासत पांच पिलाच्या काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सुरलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मुर्सेबी करूंक
वैभवान तो परतून येतलो आणि ताचे रासवडकेक शेवट आसना आणि पवित्र आत्म्या सत्मानता ईश्वरानी जीवदाता अर्थ बापानी पुता तो निपसला बापानी पुता बराबर तकाय नमस्कार आणि महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कातोलीक आणि दंडुता वरवीं स्थापलेले सभेक सत्मानता पदकाच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवंतपणाक आणि सस्ताच्या जिविताक विश्वास रावता आमेन. मोगळ भाव भयणीनो आमी सर्व मोगाची भावार्थाची बरोवसाची जावच्याक आमी आत्तां उसरलेल्या त्याच भावार्थान आमची मागणी आमच्यो गरजो सर्गींच्या बापाच्या पांयांतळा समर्पिया. मोगळा बापा पवित्र सभेचे वडील जावन आसच्या पाप फ्रांसीस सर बिस्प याजाक धार्मीक भाव भयणीक तूं राख आनी सांबाळ तांच्या मिसावांत उर्बेवंत कर बऱ्या भलायकेन तांकां दवर आनी तांच्या वावरा मुखांत तुजें मिसाव यशस्वी बरीत रितीन जारी जावनी म्हूण मागता हांव. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रांत मोगाचे शांतीचे आनी बोगसण्याचे वातावरण रस फुडाऱ्यांनी तांची जबाबदारी जोगासणेन पालोवंक जाणवाय दी. ह्या नव्या वर्सा आमच्या गांवांत नवे रूप आनी समाधानाचे वातावरण रस म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. समेस गरजेवंत आनी पिडेस्तांक नवें वर्स नवो बरवसो तांच्या जिणयेंत हाडून दी. तांकां समेस्तांक बरी भलायकी मतेचें समाधान फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. संवसाराच्या सर जाग्यांनी शांतीचें राज स्थापीत जावन सर लोकांनी एकामेकाच्या गरजांक स्पंदन करून आनी माया मोगान जियोंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी ह्या नव्या वर्सा कुटुंबांत मागण्याच्या स्पिरितान जियोंक तशेंच एकामेकाचो मोग करून बोगसणेच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान जियोन तुज्या पुताक साक्ष दिवचे कुटुंबा बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सांजूत दादेवाक समर्पिल्ल्या पिरगजेच्या आनी पुणशेताच्या उदरगेत खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. ताच्या वावणटीचो आनी दानाचो फळ यथेश्ट मापान ताका मेळासो कर. सांगातास ह्या पुणतलार हाती धरलेली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शाबतेन पंथाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे एगडी दोळे दांपया आमचे खासगी गरजां खातीर मागे जे कोणा मागतान बसयला ताचो उडास काडया. फुडल्या वर्साक पायतेंक तांव तें वरस आमकां मोगाचें तें वरस आमकां बरवशाचें तें वरस आमकां बावर्ताचें जावं दी म्हूण मागे. सर्गीचे भोव मोगाळ बापा तुजे मुखार उबारलेली आमची मागणी तुका भेटोवन दिता हांव. संवसारी जिविताच्या पयणार आमी आसा तुज्या पुत्राच्या उतरान प्रेरीत जावं आमचें जिवीत तुज्या मोगाचें तुज्या बरवशाचें आनी तुज्या समाधानाचें शांतीचें समृद्धीचें जावंक आदार कृपा दी. मोग भावार्थांनी बरवसो आमच्या जिविताचो प्रमुख वांटो जायशें कर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमीन. दान सुमो करा. मोगा
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसुबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या भोवमोगाळ सर्पद्वेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूं तें शेवटा पवयताय. भगवंत देवा मातेची दबाजी परब आमी संतोशान संभ्रमतांव तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तुमचो पंथा पवय म्हूण आमी मागतांव. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फैद्यासो. भगवंत अवकार मरी देवा माता तिका आमी आज नमन करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणतांव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगडतांव. आपल्या अवकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नाव येता ताकाचे सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. दिमी गलिया मोगाळ भाव भयणीनो भोव पवित्र घडी संभ्रमता उडो आनी वायन आसले जेजूचे मासांनी रगसां दोदलची घडी पवित्र आत्म्याची घडी कितेंय मागता खंडीत आमी घेता. सगळे मुखार येवचें आसा ते सगळे वरस सुमेच्या पांयां तळा समर्पिया. मोग बवर्तनी बरवसो निरंतर ह्या वर्सा पावस हांव दी म्हूण मागे. पवित्र बापा तुंबो वर्तो आनी सगळ्यो तुज्यो करण्यो जाणवायाच्यो आनी प्रिती मोगाच्यो म्हूण आमी तुका वाकणता. मनशाक तुवें तुज्या सारक्या रचलोय आनी तुजी आपल्या रचणाराची सेवा करून ताणें सर्व रचनेचेर राजवटकी चलोवच्याक सगळे सृश्टीचेर ताका अधिकार दिलोय. तुजी आज्ञा मोडून ताणें तुजी इश्टागात उगडायली तरी तुवें ताका मरणाच्या जाळांत सोडूंक नाय. पूण ताका नव्यान सोदून तुजेशी पावच्याक तुजे काकुळतीन सगळ्यांक तुवें आदार दिलोय. परतून परतून तुवें मनशा कडेन करार केली आनी तुज्या प्रवाद्या वरवीं तुजे सोडवणेची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें. शिकी पवित्र बापा संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलोय की
नेमलेलो काळ भरतच तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सोडवणदार जावच्याक धाडलोय. पवित्रात्म्या वरवीं ताणें कूड घेतली आनी आमकां मरयेतावन तो जल्मलो. पातक मात्र सांडून हेर सगळ्यान आमच्या गतीन तो जियेलो. दुबळ्यांक सोडवणेची, कैद्यांक सुटकेची आनी पिडेस्तांक दुखेस्तांक संतोशाची बरी खबर ताणें परगटली. तुजी मांडवळ पुर्ती करूंक ताणें आपकुशेन मरण सोंसलें आनी पुनर्जीवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. ह्या फुडें आमचे खातीर न्हय, पूण आमचे पासून मरण पुनर्जीवन जालेल्या आपणा खातीर आमी जिवच्याक तुज्या पुता बापा तुजे तावन पवित्रात्म्याक पाठयलो. हो पवित्रात्मो बाबात्यांक ताणें दिल्लें वर्तें देणें संवसारांत आपलें काम संपवना. आमा मनशांक संपूर्णायेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो. देखून बापा सासणी कराराची कुणां करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आतां आमी संभ्रमच्याक. तस्सो पवित्रात्मो ही देणी पवित्र करूं म्हण आनी अशी ती आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हण आमी मागता. संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतच ताणें आपलो मीत मेरनातलो मोग दाखयलो आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेचपरी ताणें दाका वायनान भरलेली काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडटासो गुट परगटुया. मोगाळ बापा आमचे सोडवणेचो उगडास आमी समारंभता. जेजू मेलो, मेल्ल्या मोदें देवलो, पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हातार चडला म्हूण आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन तुका मनशां आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवून दिता तें बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुवेंच तुज्या पवित्र सभेक दिल्ले बलयेचेर तुजी नदर घाल आनी एकाच उंड्यांत आनी कालसेंत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकच कुडींत मायपासांत एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानान जेजू सोवे एक नवी एक जिवी बली आमी जावंक निर्मी. बापा जांचे खातीर आमी ही बेटवणी करता त्या समेस्तांची काकूत कर. भोव करून तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाची, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाची, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी सगळ्या मणियारांची, तशेंच ही बेटवणी करतल्यांची, हांगा हजर आसल्या आनी सगळ्या तुज्या परजेची काकूत कर. तेच परी खऱ्या मनान तुका सोदतल्या समेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. शेकी क्रिस्ताचे शांतींत मरून गेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची दया कर आनी जांचो भावार्थ तूं एकलोच वळखा जाय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखांत घे. दयाळ बापा
आमकां मरये देवाच्या मायेच्या सांगाता आनी तुज्या धर्मदुतां आनी भक्तां सवरार आम्हा समेश सांग तुज्या भुरग्यांक सर्गींचे सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुस्त्यापणांतले सुटलेले सगळे तुजे रस्ते बराबर आमी तुका वाखाणू पावू. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन दीर्घिवोन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव भुविसा तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या तशे आमची पातकां भोगूं आनी आमकां ताळणेन पडूं देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवा दये करून जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भागांनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पर्वशानांत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुझे ससनाच्या सुसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगासो भावार्थ असो आनी बरोवश असो गुर्तू जावन एकामेकाक संतोशान शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची हे तुझे बुबू सगळे पदपणाक सवय नंतर मग निवा तुझी आज्ञा बळ मुखात दाती तुझे सगळे उजळ स्वरूप कधी घेण्यापासून कृपेच्या दारात
संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमी दिमी गेल्या पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आम समेस्ताच्या मोगान बरोवन मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली. मोग नासलेल्या संवसारांत मोग जावं, बवर्त नासलेल्या संवसारांत बवर्ताचें निर्वें जावन, बरोवसो नासलेल्या संवसारांत बरोवसाचें देणें जावन आयलेली. अब्रामाक, मोइजेक, मोरयेक सगळ्यांक आशिर्वादाची भरलेली, आशिर्वादीत केल्ली. आमकांय आशिर्वाद करूंक, आशिर्वाद जावंक आपण दितात ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फोवना, पूण तुज्या कसमत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडण रगत म्हाका ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं. आमेन. मोगाळ बाबणीनो, ह्या पुंतळार पवित्र कुमगार फकत आमी जिबेर मात्र सेवसो. जिबेर
थोडे तांपयां काळजांत आयिल्ले सुमिया जेजू कामेर देवी आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत तो आयला येवंक आसच्या सगळ्या वर्सां 2026 वर्सा आमचे सवे रावोंक तो आशेता सुमी आमचे ते राव म्हज्या कुडींत राव म्हज्या मनांत राव म्हज्या काळजांत राव म्हज्या जिविताच्या कणाकणांत तूं राव म्हज्या कुटुंबांत राव म्हज्या घरांत राव म्हज्या कुटुंबाच्या सरसन्यांत थंय राव म्हज्या वावुरांत राव म्हज्या कामांत राव म्हज्या कश्टांत राव म्हज्या सुखांत राव म्हज्या दुखांत राव सगळे म्हज्या गतींत तूं राव म्हाका मोगासो मनीस कर सोम्या म्हाका बावर्तसो मनीस कर म्हाका बरवशासो कर अशें हांव एक आशिर्वाद सांगूंक पळोव कर म्हूण मागे प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या कनवळ्या भोवमोगाळ बापा जेजून अवकार मायेतान घेतलेली कूड आनी रगत आमचे खाणांनी पिवण जाल्यांत ह्या अमोलेक देण्या खातीर तशेंच ताचे अवकार मायेच्या आनी आमचे जण एकल्याच्या आवय देण्या पासत खतखते काळजान आमी तुका दिनवासता जेजूच्या आवयचे देखी प्रमाणे सोलोंक सगळ्या आवयांक कृपा दी आनी जेजू पर्यंत समेस्तानी ह्या सर्गेचे मायेचे आनी आमच्या जण एकल्याच्या आवयचे काळीज संतोषान बरोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भगवंत अवकार मरियेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सडवण केली तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी तो बरो अवकार मयाचे उदेशी जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतला ते तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरो आज अवकार मरे देवा मातेच्या परबेच्या दिसा तुम्ही संतोष बरयत आसात पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे अवकार मयाच्या मसतीन सासणाच्या सुखाक आमी सगळीं पावोंक आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू वचून ह्या जिवंत क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार बसया मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक ल्हानांक तशें व्हडांक भुरग्यांक तशें युवा जाणांक मलगड्यांक तशें समेस्तांक माध्यम मुखांतर हांगासर हो संभ्रम चलयता त्या सर्व भक्तिकांक बाप रॉबर्ट बाप क्लेमेंट आनी म्हजे तर्फेन जमलेल्या सर्व धर्मीक भयणी तर्फेन तुमकां बागी संतोष भरीत नव्या वर्साचे उल्हास पटयता मोरया मायेच्या फेस्ताचे परबी पटयता आनी म्हणटा विश यू वेरी हॅपी फीस्ट यू ऑल विश यू हॅव वेरी हॅपी न्यू इयर तसो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां आपल्या मोगान बरोवन दी भरोशाचें किरण तुमचेर फांकोवन दी आनी तशेंच भावार्थाचें देणें तुमकां दिवं ना तुमी मुखल्या वरास आशिर्वादाचें कण घेवंक तुमकां आदार आनी कृपा दिवं दी म्हण म्हजें मागणें तुमच्या खातीर जावन आसा एक घडी बसा गी आम सोदनाकात इल्लें काल टेंशन करता कळना बसा इल्लेशें ध्यान दिया उलयता कितें समजून घेया सगळो दीस बिजी ह्या संदर्भार तुमकां समेस्तांक हांव उल्हास पटयतना हांव देव बरें करूं म्हणटा गायन मंडळाच्या सर सन्यांक
तुमी आयकून ताका ती म्हणच्या तुमी भोव अपुरबायान आयचें गायन केलां किर्तन गायलां सगळें बरें केलां तुमकां शबासकी आनी अभिनंदन. तशेंच संगीत वाजयलेल्या प्रिन्स्टन तशेंच प्रज्वल तुमकांय देव बरें करूं. भोव अपुरब्याची वेदी हांगासर आल्तार भुरगे सजोवन आसा वेदीची सेवा करतात. सर्व आल्तार भुरग्यांक शबासकी आनी अभिनंदन तुमकांय. तशेंच अपुरब्याची देवस्तुती म्हणून हाडल्या आमच्या फिरगसकारांनी तुमकां शबासकी अभिनंदन. भोव करून प्रॅक्टीस केला मिसाक आयल्यात बरें करून तुमी हांगासर देवस्तुतेंत वांटेली जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं अभिनंदन. तशेंच म्हज्या मोगाच्या फिरगसकारांनो सैऱ्या देरांनो इश्ट मित्रांनो भोव अपुरबायान तुमी हांगासर मिसाच्या बलिदानां वांटेली जाल्यात आनी म्हाका व्हरती खुशी भोगली सगळीं तुमी आराधनाक आयल्यात. सुरूत किन्नेगोडी तावन आयल्यात येणे तेन्ना कटील तावन आयल्यान सुमार जाण आयल्यान फोन कर हांगा आराधनाक तुमी आयल्या. क्रिस्मसाच्या की चड आसात तुमी हांगासर नव्या वर्साचे दाडे लोक ना म्हणटा हांगा चड आसा आराधनाक सुरूत अखेर पर्यंत भक्तीपणी ती वांटेली जाल्यार तशें म्हणटा तुमी आशिर्वाद जावंक कशें येतात तें व्हरतें तेणें देखून तुमी सदांच आशिर्वाद जाया कुशल बरी जाया संतोश बरी जाया आशिर्वादाची जाया म्हूण तुमकां हांव शबेसकी पठयतां. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन पठयतां. कोणाची मोबायलां बरें रिंग जावनात तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. माध्यम मुखांतर हांगासर आराधना करून मीस भेटयल्या सुमेश भक्तिकांक व्हडा भावार्थान पातळीन तुमी माध्यम मुखांतर हे मिसाचें बलिदान भेटयतात. तुमकां इगर्जे वचोंक जायना अंतरुणार आसात अस्कत आसात कारण नंतर तुमकां इगर्जे वचोंक फावो जायना जाल्यारय माध्यम मुखांतर तुमचो भावार्थ मोग आनी भरवसो जीव दवरूंक प्रयत्न करतात. तुमकां शबासकी. हे माध्यम मुखांतर मिसाचें चित्रीकरण करूंक आनी माध्यमांत प्रसार करूंक वावुरतात. दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल मनेस्ट अविनाश विनोद गंगोळी तुमकां समेस्तांक अभिनंदन आनी देव बरें करूं. आयच्यो तस्विरे काडल्यात मनेस्त सुनील पिंटो तुकाय देव बरें करूं. तशेंच आयच्या दिसा हांगासर आमी हर एकल्यांक नव्या वर्साचे गोडसणेची केक आमकां फावो केल्या. जेसन ज्योती आनी जोनाथन डिमेल्लो नित्या दरवड्याची आयच्या दिसा ती दुबय गेली. ती एअरपोर्टांत आसली म्हाका फोन करतना सांजेर तांकां हांवें अभिनंदन पठयलें. ती दुबय गेली पूण हांव तांच्या पयणाक बरें मागता तांच्या वावराक जरें बरें मागता सुरेश देव तांकां आदार करपा दिवं दी म्हूण मागता. आनी कोणा सोडलां या आयच्या दिसा आमच्या धर्म भयणी खातीर आमी दिन वाचता कित्याक म्हळ्यार वो अपुरबायाची वाजां वो अपुरबायाची वेदी तांणी सजयल्या फुलां तांणी हांगासर मांडून हाडल्यांत. मात्र न्ही वर्सभर हर एक आयतारा ती व्हरती सेवा दितात कुमगार वांटूंक आदार दितात. सिस्टर सिन्सियरली वी थँक यू अँड वी प्रे फॉर यू मे गॉड ब्लेस यू ऑल. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या आईच्या मिसाची सहभाटवणी केल्ल्या बाब रॉबर्ट तशेंच बाब क्लेमेंट तुमकांय देव बरें करूं. तुमकांय दिनवास आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा म्हणून विनंती करता. तशेंच आतां मिसा उपरांत हांगासर मोठें कार्य आसा सांजूद एसोसिएशनाच्या संध्यानी मांडून हाडचें. थंयसर एक केक कातरूंक आसतली केक वांटूंक आसतली आनी उपरांत केक ड्रॉ आसतली ताच्या उपरांत हौजी हौजी आसतलें मोठें कार्य तुमच्या मोगान ताणें आसा केलां. तुमी सर्वांनी रावूंक जाय कोणें सोंसोंक नजो थोडीं मिनटां आमी रावया तांकां सांगात दिया आदार दिया तांच्या संतोशान वांटेली जावया. परत तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा म्हणून विनंती करता देव बरें करूं. उबे रावया निमाणें गीत आमी गावया. मायतून देवाची मायत शेस आमची आयक माये दयेन मागणी आमची. मायतू देवाची मायत शेस आमची आयक माये दयेन मागणी आमची. वंदिता वंदिता ये
तुझी आम्ही गीतां गावून वर्णितांव निवासतांव अवकारी मोरी आज तुका भक्ती नामान करू मोगाळ पुता सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. फाल्यां सकाळीं 8 वरार नव्या वर्साचे मोरये मायेच्या देवमातेचे फेस्त आसा मीस आसा.